नमस्कार, बोळे प्रुडंट खबरो. Headlines brought to you by GP Parsik Bank. पर्रीकाराचे हेल्थ बुलेटिन ना भलायकी मंत्री म्हणटा तो अधिकार पर्रीकाराच्या फामिलीचो. पर्रीकाराच्या भलायकेचेर विचारल्यार मंत्री म्हणटा आता चमत्काराचीच आशा. नुस्त्याचे 33 ट्रेडरांचे लायसन्स एफडीएन रद्द केल्ल्यान गोंयांत एकूय रजिस्टर्ड ट्रेडर ना. मंत्री म्हणटा नुस्त्याच्या आयातीचेर सध्या तरी बंदी ना. विजय म्हणटा आयात करात बंद. अमित शहा पर्रीकार विनयाक गाळी मारल्यो ना. सगळें रचलं विनयान. पार्सेकार म्हणटा विनयान देवचो. विनय म्हणटा पार्सेकारान मागची माफी. दोगांची जुगलबंदी. सुभाष वेलिंगकाराची सक्रिय राजकारणात देवपाची तयारी. वेलिंगकार म्हणटा गोवा सुरक्षा मंच आणि भारत माता की जयाच्या 5000 कार्यकर्त्यांची इच्छा असल्यार तयार. आणि आय लिगा खातीर चर्चिल ब्रदर्सान उबारल्या खडेगाठ टीम. आलेमावाक जैताची आस्त. बांबोळे आय लिगाची मॅच शक्य म्हणटा वालांका. मुख्यमंत्री पर्रीकाराच्या भलायकेचेर हेल्थ बुलेटिन ना. विचारल्यार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे म्हणटा ताचेर जाहीर उलोवपाचो अधिकार ताच्या फामिलीचो. ती खंय तांची प्रायवसी. पर्रीकार जीएमसीच्या दोतोरांचे देखरेखी खाला आसा म्हूण मंत्र्यान सांगलां तितलेंच. पर्रीकाराच्या भलायकेचेर तो आनीक कांयच उलोवंक तयार ना. चमत्कार जावं येता हाचेर सदांच विश्वास दवरचो म्हूण वेल्यान मिडियाक सल्लो. आमचे डॉक्टर बी संपर्कान ऑफकोर्स जीएमसीचे संपर्कान ना. पण हो इश्यू जो आहा हो तेंचे फॅमिलीचो पर्सनल इश्यू आहा. मुख्यमंत्री बरो ना आनी तेजे फॅमिलीची प्रोरोगेटीव आहा सीएमाच्या हेल्था बद्दल कितेंय अपडेट दिवपाक. आरोग्य मंत्रीचे रिस्पॉन्सिबिलिटी ना आनी हांव उलोवं बी शकना. खंय ना खंय तेंचे प्रायवसीचे आमी लक्ष दिवंक जाय. नवो सीएमचो प्रश्नच ना जेन्ना सीएम आहा. Also, always believe that miracles can happen. So we are banking on miracles now. No, see, let me be very frank. Suraj, मनीस कसो खंयचेय एलिमेंटांतल्यान there many times defying medical science also people get better. So let us just hope and pray because he is under the best care. He is being monitored. He is being monitored from here. He is being monitored from doctors in AIIMS and his doctors in America. So just let's leave it at that. नुस्त्याचे 33 ट्रेडरांची लायसन एफडीएन रद्द केल्ल्यान सध्या गोंयांत नुस्त्याचो एकूय एफडीए रजिस्टर्ड ट्रेडर ना. एफडीए संचालकान आदेश काडला तो खंय एफडीए मंत्र्याक रातीं खबर नाशिल्लो. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे म्हणटा ताणें भलायकी सचिवाक फायल धाडल्या. सोपस्कार जाग्यार पडसर तरी नुस्त्याच्या आयातीचेर कायदेशीर बंदी ना. विजय म्हणटा आयात नुस्त्याचेर बंदी जायच. What decision we have taken is final. There is no change. These revocations which are done, this order which is done is any fish that is coming into the state of Goa without insulated vehicles, without having FDA registered, will not be allowed in the state of Goa. We have had this discussion. Today itself, when we were sitting here, I have signed the note and sent to Secretary Health. As a Commissioner of Food Safety, a strict implementation of this order must be done. FDA registration is also applicable to the people selling fish in the state of Goa. So they have to comply with it. How many traders have already complied? Not a single person. ना पळय तुका एक मिडियाच्या उजिरूच सांगता हांव. आमी निर्णय घेतला प्लस सेक्रेटरीक नोट म्हाजो आतां वयतलो टू सी दॅट दीस इज स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंटेड. देर इज नो लुकिंग बॅक ऑन दीस डिसिजन. ना फिश येवपाचे पळय हे आतां सिस्टम रजिस्टर्ड ट्रेडर ना तुमच्याकडे ना. आमी आतां तांकां विचारतले न्ही. आमी वचून विचारतले. सो ऑल एजन्सीज हॅव टू वर्क टुगेदर न्ही
today if I make a statement, that doesn't mean immediately by tomorrow itself. After he has a meeting, he'll put the systems in place and we'll do it. भायल्या नुस्त्यान फॉर्मेलिन आसा काय ना ते चॅक करपाक नवी लॅब आनी वेवस्था गोंयांत चालीक लागना. तो मेरेन भायल्या नुस्त्याची आयात बंद करची म्हूण विजय आतां एक सारको मागता. Besides quality control, Quality Council of India, which is under the Ministry of Commerce, that should be brought here in Goa. He has promised us this thing. Now, as and when it comes, it is all right. But till then, I myself, being in the government, I am saying that we have to ban imports. म्युनिसिपल ट्रेड लायसन्स एफडीएक दिवंक ना म्हूण बुधवारा एफडीएन 33 फिश ट्रेडर्सांचे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट रद्द केल्ली. प्रुडंटान ह्या ट्रेडरांचे नुस्त्याचे वर्सुकी उलाढालीचेर केल्ल्या रिपोर्टाची दखल घेवन हो आदेश काडला. ताचेर मिडिया रिपोर्ट सारको ना म्हूण एफडीए मंत्री राणेन रातोरात ट्विटूय मारले. 33 नुस्त्याच्या ट्रेडरांचे लायसन एफडीएन रद्द केला त्या आदेशाची कल्पना आपल्याक नाशिल्ली म्हूण विश्वजीत दुसऱ्याच दिसा मिडिया मुखार खुलासो करता. विश्वजीत राणे म्हणटा ते प्रमाण एज ऑन डेट एकूय ट्रेडर फीश इम्पोर्ट करपाक एलिजिबल ना, तेंचें रजिस्ट्रेशन ना. तरी आसतना जो पर्यंत सेक्रेटरी हेल्थ तेंचे फायलीचेर डिसिजन घेवन गायडलायन्स घालिना तो पर्यंत फीश बॅन आसचें ना. फीश इम्पोर्ट चालूच आसतलो. फॉर्मेलीन हो इश्यूज पयलीं कोफुसांवचो. तातूंत सरकार असले निर्णय घेवन आनीक कित्याक कोफुसांव करता तें समजना. व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवसांगडा, लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर. बीजेपीचो अध्यक्ष अमित शहा, मुख्यमंत्री पर्रीकार आनी विनया कांबळे फोनार कसल्योच गाळी मारिल्ल्यो ना. हें सगळें विनयान रचलां म्हूण पार्सेकाराचो दावो. पार्सेकारान तिगांकय गाळी घाल्यात म्हूण विनय मिडिया कडेन जाहीर उलयल्लो. विनय म्हणटा पार्सेकारान माफी मागची. पार्सेकार म्हणटा विनयान पयलीं अध्यक्ष पदा वयल्यान दिवचो. दोगांची मिडियांतल्यान जुगलबंदी. मिडियाच्या खांद्यार आर्म दवरून फारार फार. कोण कोणाक बॅड वर्ड्स दिले म्हणजे मनोहरभाई पर्रीकाराक दिले, प्रदेश अध्यक्षाक दिले, राष्ट्रीय अध्यक्षाक आनी रिपोर्ट करून सांगले आनी आयकुपाक दिली. तुम्ही सांगले अध्यक्षाची ताणी बॅड वर्ड्स दिले. म्हाका ते लावालावी करपाची गरज ना. कळपाचे ते रिपोर्ट सगळे वता. तो मेळत थंय सांगता की लक्ष्मीकांत पार्सेकारान आपले मनोहर पर्रीकारा कडेन राष्ट्रीय अध्यक्षाक अपशब्द वापरले म्हणून. कर्म केन्ना हाणें मनोहर बाब आजारी आसा आनी राष्ट्रीय अध्यक्षा कडेन चुकीची माहिती हाणेंच पुरयली. त्यामुळे म्हज्या दृश्टीन ते दोगूय निर्दोश आसतना हांव तांच्या बद्दल उलोवचोच ना. आनी कितें उलोवपाचें आसल्यार हांव तांच्या फुड्यान उलयतलो. आप ही तय करो. उन्होंने बताया कि उन्होंने कुछ गलत बात की है. उन्होंने मान किया अपने अध्यक्ष राष्ट्रीय अध्यक्ष को गाली देते हो क्या गोवा का मुख्यमंत्री हो सकते हैं? तिथे बसले आम्ही कोर कमिटीक आमची करपाची केलें. आतां उलोवपाचें कितें उरलां? पयलीं चूक मागूया ताणें, मागीर फुडें रावूंक जाय. भारतीय जनता पक्षाच्या गोंयच्या इतिहासांत हे काळें कुट्ट पान हे निश्चित रावतले आनी फुडें अनेक पिढ्यो विनय तेंडुलकराक हेच्या खातीर जनता आणि भारतीय जनता पक्षाचे निष्ठावान कार्यकर्ते हे तिरस्कार करतात. ताणें राजीनामो दिले शिवाय निश्चित ह्या पक्षाक आनी हेच ना, भवितव्यच ना, उजवाडूच दिसना. विनयाचेर खंय मारू बसला. ताणें ज्या पद्दतीन हांगासरले संघटनेचो बट्ट्या बोळ केला तेतून जणू कितें पक्ष सोंपोवपाचोच आपणें विडो घेतला हाचेर मारू आयिल्लो आसा अशें म्हाका दिसता. लोकसभेची इलेक्शन समोर आसा, ताची गणितां कशी आसात हांव नकळो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. राजकीय परिस्थिती जाग्यार पडसर दर 2 दिसांनी मेळपाचें काँग्रेस विधिमंडळ पक्षान थारायलां. मुख्यमंत्र्याक जर चड जाणांक मेळपाचें ना जाल्यार फक्त विरोधी पक्ष फुडाऱ्याक तरी अपॉयंटमेंट दिवचो म्हूण काँग्रेस मागता. मांद्रे आनी शिरोड्या काँग्रेसीचे तिकेटीक कितलेशेच इत्सूक आसात. दोनूय कडेन परत काँग्रेसच येतली म्हणून बाबू कवळेकाराक विश्वास. अशें पयलीं थरयलां आमी की एक दीस सोडून पर्यंत तरी मेळपा जाय, एकठांय जावप सगळें ना. ते आमी आतां PCC आनी CLP हाजेर चर्चा आमची आसता. प्रत्येक आमच्या जेन्ना आमदार बसतात तेन्ना आमचो हो आसता, पार्टी अध्यक्ष आसता, कॅन्डिडेटचे चालू. आमची ऑलरेडी आमी स्टार्ट केला आनी आमचे एक प्रयत्न आसतले की दोनूय सिटां आमकां परत काँग्रेसीक जे लोकांनी मॅन्डेट दिल्ली तशा आमकां सिटां आमची काँग्रेसीक मेळपा जाय. ना आतां हांव परत रिमायंड करतलो की तेन्ना आमी अशें म्हणलें की
CRP मेळपाक सोदता. आतां आमी डिसायड केला की ते सगळ्या CRP नाकाय खबर घेताना जर सगळ्यांक मेळपाक बी CM जर म्हणजे शीक असले कारणान जर फाटीं फुडें सरता जाल्यार हांव आतां फोन करून सांगपाचो आहा की एज अ लिडर ऑपोजिशन CRPच्या वतीन हांव येता म्हणून म्हाका टायम दिवचो म्हणून खबर घेवपाक. CLPची आनीक एक बसका ओपोजिशन लिडराच्या बंगल्याचेर आयज जाली. दर 2 दिसांनी एकदां CLPची बसका घेवपाचें तेंच्यांनी थारायलां. शिरोडा आनी मांद्र्या बाय इलेक्शना खातीर कॅन्डिडेट सोदपाचें काम तेंच्यांनी सुरू केलां. मुख्यमंत्र्याचे अपॉइंटमेंटाचे प्रयत्न ते चालूच दवरतले म्हूण बाबू कवळेकरान सांगलें. प्रुडंटा खातीर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळकाराम मराठे वांगडा लौकीक शिलकार. 27 आनी 28 ऑक्टोबराक पणजेचो नवो मांडवी पूल फक्त दिसाचो 5 वरां उक्तो आसतलो. तशेंच 29 आनी 30 ऑक्टोबराक आदलो मांडवी पूल दिसाचो फक्त 5 वरां उक्तो आसतलो. 27 आनी 28 ऑक्टोबराक एक पूल सकाळीं 6:30 ते 7:30 आनी दुसरो पूल सकाळीं 7:30 ते 8:30 ट्रॅफिकाक पुराय बंद आसतलो अशी कळवणी सरकारान धाडल्या. एक कमर्शियल ब्रेक.